नमस्कार. भारत सरकारचे आत्मनिर्भर भारत आणि आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे स्वयंपूर्ण गोवा मिशन. हें मिशन आतां खूब पुराय गोंयभर पाविल्लें आसा. गोंयांतल्या तळागाळार ताचो वावर नेटान सुरू आसा. आनी ह्या खिणाक आमी आसा पेडण्या म्हालांतल्या पालये गांवांत. पालये गांवांनूय ह्या मिशन अंतर्गत जायतीं उदरगतीचीं कामां जाल्लीं आसा. जायते इंडिविज्युअल काम जाल्लें आसा. आनी हांगासले आमचे सन्माननीय मित्र श्री धीरज परब स्वयंपूर्ण मित्र आसा. तांचे कडेन भासाभास करपाक, तांचे कडेन जाणा घेवपाक आमी सद्या पालये गांवांत आसा. धीरज बाब, तुमकां खूब खूब येवकार. नमस्कार. सो सगळ्यान पयलीं तुमच्या कार्या विशीं थोडक्यात आमकां पयलीं सांगात एज अ स्वयंपूर्ण गोवा मित्र. ओके. स्वयंपूर्ण गोवा ही जेन्ना संकल्पना म्हाका कळ्ळी आनी म्हजी नेमणूक जाली स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून, सगळ्यान पयलीं वजरे गांवांत म्हाका अपॉयंट केलो एज अ स्वयंपूर्ण मित्र. अच्छा. आनी तुमकां एक बॅकग्रावंड मातशें सांगचें म्हटल्यार ल्हान आसतनासून म्हाका एक उमेद आसली. जेन्ना हांव शिकतालो किंवा कॉलेज जेन्ना हांव कंप्लीट करतालो तेन्ना म्हाका एक दिसतालें की सपोज इन फ्युचर बरें जालें जाल्यार आपल्या गांवा खातीर कितें तरी करपाक जाय. किंवा अशें म्हणटा न्ही की आपूण ज्या गांवांत रावता त्या गांवाच्या आपूण त्या समाजाचें आपूण कितें तरी देणें आसता. सो ती खंय तरी मनान इच्छा ल्हान आसतनाच्यान आसली. सो ते एक विचार केलो आनी मागीर एक संदी मेळ्ळी. सो वजरे गांवांत जेन्ना म्हाका जेन्ना चान्स मेळ्ळो तेन्ना हांव इंटरॅक्ट केलें ते सरपंच मेंबर्स आनी कितें त्या गांवांत आमी कितें करपाक शकता. जाल्यार थंय मागीर आमी डिस्कस करून फर्स्ट प्रोग्राम जो जाल्लो लर्निंग लायसन्स इश्यू करपाचो. सो फर्स्ट प्रोग्राम तो वजरे गांवांत जालो आनी तातूंत फर्स्ट डे आमी 30 लर्निंग लायसन्सीस इश्यू केली. व्हेरी गुड. ऑन द फर्स्ट डे. मागीर ताच्या उपरांत तांकां एक पंच मेंबर आसली तांच्यांनी एक हें म्हणलें की आमकां कोर्सीस जाय डिफरंट म्हणजे आमच्या गांवांतल्या लोकांक खातीर. एक ब्युटिशन कोर्स आमी हाडपाक थंय प्रयत्न केलो. तो रेअर आसता कारण ते टेलरींग कोर्सीस म्हणा आनी कितें ते सगळे इजिली अवेलेबल जाता. बट ब्युटिशन कोर्स हांवें प्रयत्न करून ITI थ्रू किंवा म्हज्या कॉन्टॅक्ट्स थ्रू थंय आमी अरेंज केलो आनी एक 15 दिसाचो तो ब्युटिशन कोर्स आमी थंय अरावंड 30 ते 35 बायलां थंय पार्टिसिपेट जाल्लीं. तो एक बरो इनिशिएटीव जालो. आनी बाकीच्यो ल्हान ल्हान प्रोग्राम्स आमी थंय केलेच. जे स्कुला खातीर म्हणा किंवा तांचे कितें उदकाचे हे आसतले ते ऑटोमॅटीक थंय तांच्या सहवासान किंवा संपर्कांत रावन ते जाले. ताच्या उपरांत मागीर म्हाका इच्छा आसली की म्हज्या पालया गांवांत कितें तरी येवन करपाचें. एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा ते थंय वजरेच्यान जेन्ना काम करतालो वजरे गांवांत तेन्ना एक दिसतालें की म्हजो गांव पालये आनी त्या पालया गांवांत म्हाका एक जर ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी जाय जाल्यार कितें तरी बरें करपाक शकता. कारण त्या गांवचे जे सगळ्यो गोश्टी आसा जिओग्राफिकल एरिया म्हणा लोक म्हणा ते म्हाका वळखता आनी हांवूय तांकां वळखता. सो तें काम करपाक एक बरें पडटलें. सो थोड्या दिसांनी म्हाका ती संदी आयली की पालया गांवांत म्हजी नेमणूक जाली स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून. सो त्या दिसा पासून एक खंय ना खंय तरी कितें करपाक शकता अशे आयडियाज म्हज्या तकलेन येवपाक लागले डिफरंट. सो पयलीं जालें कितें हांवें विचार केलो की सपोज आतां काम करतलो जाल्यार तुजे कडेन पयलीं एक बेजीक डेटा स्टॅटिस्टिक्स आसपाक जाय किंवा तें काम करतलो जाल्यार कशा पद्दतीन करतलो ताची प्लॅनिंग आसपाक जाय. अशें खंय तरी वाचनान आयिल्लें की इट इज ऑल अबावट 75% प्लॅनिंग 25% एक्झिक्युशन. बऱ्याचशा टायमार आमी कितें करता फक्त एक्झिक्युशन करपाक वता प्लॅनिंग ताच्या फाटल्यान कांय नासता आनी मागीर आमकां फेल्युअर फेस करचो पडटा. सो तो विचार केलो की बरीशी प्लॅनिंग केली, ब्रेन स्टॉर्मिंग स्वता केलें, काही लोकां वांगडा उलयलो आनी ताचेर विचार असो केलो की बाबा आतां काम करतलो जाल्यार टॅक्नॉलॉजीचो वापर आमकां करपाक जाय. आतां टॅक्नॉलॉजीचो वापर म्हणजे कशें आसा की पयलीं जेन्ना हांव काम करपाक स्टार्ट केलें तरी लोकां पर्यंत पावपाक म्हाका डिफिकल्टीज फेस जाताले. खंयचो प्रोग्राम आयलो जाल्यार कितें करतलो, लोकांक कशें कन्वे करतलो, कारण सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाक जाय, एंड लोकां पर्यंत तो एखादी मेसेज पावपाक जाय. म्हणून हांवें मातसो रिसर्च करतकूच ब्रेन स्टॉर्मिंग करतकूच एक विशय म्हज्या तकलेन आयलो की वॉट्सॅप कम्युनिटी. आयज प्रत्येकाच्या मोबायलाचेर वॉट्सॅप हो एप डावनलोड केल्लो आसता. सो तो वॉट्सॅप ग्रूप जर केलो जायत कम्युनिटी ग्रूप जो कम्युनिटीच्या माध्यमांतसून अरावंड 100 ग्रूप त्या वॉट्सॅप कम्युनिटीचो भाग जावपाक शकता. आतां प्रत्येक गांवांत हे ग्रुप्स आसतात पण ते सगळे ग्रूप जर एका प्लॅटफॉर्माच्या सकयल आयले तो हांवें स्वयंपूर्ण पालये म्हणून एक वॉट्सॅप कम्युनिटी ग्रूप केलो आनी ताच्या माध्यमांतसून स्वयंपूर्ण पालयेचो ग्रूप केलो आनी त्या ग्रुपाच्या माध्यमांतसून हांव लोकां मदीं अवेरनस किंवा तांकां वेगवेगळी माहिती दिवपाचो हांव ते प्रयत्न करपाक लागलो. अशें म्हटलें वता की आमच्या देशाचें भवितव्य हे युवा पिळगे कडचें तरणाट्या कडेन आसा. तुमी तरूण आसा.
तुमच्या गांवांनूय तरुण जास्त आसा. सो एज अ स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून जेन्ना तरुणाची नेमणूक जाता तेन्ना पालये भागांतल्या पालये वाठारांतल्या तरुणा कडल्यान तुमची खूब अपेक्षा आसतली. सो ही अपेक्षा पुराय करपा खातीर तरुणा खातीर कितें प्रोग्राम तुमी आयोजीत केल्यात? हे तरुण जे सगळे आसात ते म्हाज्या खंय तरी वांगडा शिकलेले आसात बरोबर. किंवा म्हाजे फुडें सिनियर्स आसतले कित्याक तांकां हांव वळखता. सो हांवूय स्वता म्हाका पब्लीक स्पिकिंगाची खूब आवड बरोबर. आनी ते शिकपाक हांव डिफरंट कोर्सीस अटेंड करतालो. अच्छा. बरे स्पिकर्सांक आयकतालो. अच्छा. म्हणजे आउट ऑफ गोवा वचून सेशन्स अटेंड करप हम्म. अशें. आनी ते करतना म्हाका एक आवड निर्माण जाली की पब्लीक स्पिकींग किंवा कम्युनिकेशन स्किल्स बिकॉज अशें म्हणटा की आमची लायफ आसा ती इट इज अबाउट 95% कम्युनिकेशन. बरोबर. तुम्ही कशा पद्दतीन कम्युनिकेट करता हम्म. ताचेर आसा. आनी तीच जर गोष्ट आमकां आयली ना जाल्यार खूप प्रॉब्लम्स फेस करचे पडटा. एक्झॅक्टली. सो हांवें एक अशें डिसायड केलें की एक असो वर्कशॉप करपाक जाय की जेच्या माध्यमांतसून एटलिस्ट ते खंय तरी बीज रोपण जावपाक जाय प्रत्येकाच्या मनात. अशें म्हणना की एक वर्कशॉप केलो आनी लोकांक सगळेंच कळ्ळें अशें जायना. बट पब्लीक स्पिकींग, कम्युनिकेशन स्किल्स, टायम मॅनेजमेंट, टीम मॅनेजमेंट, कारण लिडरशीप डेव्हलप करतलो जाल्यार ह्यो गोश्टी करचे पडटा आनी ताका त्या फेजींनी तशें काम करचें पडटा. सो इनिशियल आमी तो एक वर्कशॉप करपाचो प्रयत्न केलो आनी तो सक्सेसफुली जालो. आतां तो वर्कशॉप करता आसतना फायनान्स जाय पडटा. सो हांवें जिपार्ड थ्रू तो प्रोग्राम त्यांच्या कोलॅबोरेशनान तांची हेल्प घेवन तो प्रोग्राम आमी सक्सेसफूल केलो. अरावंड 42 पार्टिसिपंट्स त्या प्रोग्रामाक पार्टिसिपेट जाले. सांगचें अशें दिसता की त्या प्रोग्रामा खातीर खूब डिटेल मायक्रो प्लॅनिंग म्हणजे प्रोग्राम कितल्यांक स्टार्ट जातलो, कितल्यांक सोंपतलो, कितल्यान लोकांक सगळे मायक्रो प्लॅनिंग मिनीट टू मिनीट प्लॅनिंग केलें. त्याच्या उपरांत बॅनर्स तयार केले, पॅम्पलेट्स अशे जे वॉट्सअप सोशल मिडियाच्या माध्यमांतून हांवें स्वताच तयार केले आनी ते लोकां पर्यंत मांडपाक पावयले. त्याच्या उपरांत सर्टिफिकेट्स आमी त्या प्रोग्रामाक भुरग्यांक इश्यू केली आनी बरो सक्सेसफूल प्रोग्राम जालो. आमचे गोंयचे महान कवी बाकीबाब बोरकर हांणी आपल्या कवितांनी निसर्गाचे पुरेपूर सुंदरतायेन वर्णन केलें आसा. ताचे प्रत्येक कवितेन आमचो गोंयचो निसर्ग ठासून भरिल्लो आसा. आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी पेडण्या म्हाल, तुमचो पालये गांव हो निसर्गान भरिल्लो आसा. जितको सुंदर निसर्ग तितलेच पयलीं आमचे नभांगण. हांवें वाचिल्लें की तुमी भुरग्यां खातीर वयले आकाशान दिसपी जे तारे आसात तांच्या संदर्भात कितें तरी प्रोग्राम केल्लो. ताचे विशीं थोडें सांगात न्ही. हय, म्हजो एक फ्रेंड आसा गौतम जल्मी म्हणून सांखळेचे आनी तांच्या संपर्कान हांव आयलो आनी तांच्यांनी म्हाका अशें सांगलें की ते काम सोशली काम करतात आनी ते काम करतना तांकां हांवें अप्रोच केलो आनी अशें म्हटलें की आमच्या गांवान हो इव्हेंट जावपाक जाय. बिकॉज टेलिस्कोप सगळ्यांकूच मेळना न्ही पळोवपाक. आमी आमच्या स्कुलान आसतना एक इव्हेंट जाल्लो, म्हाका म्हजो उगडास आसा. सो तो खंय तरी परतून रिक्रिएट करचो म्हणून म्हाका एक इच्छा जाली की त्या ह्या भुरग्यांकूय मेळचें. गांवान रावन ती एक संदी भुरग्यां खातीर आमी उपलब्ध करून दिली आनी त्या इव्हेंटाक तुमी बिलीव करचे ना ताचे अशे थ्रू वॉट्सअप मिडिया आनी कितें सगळे प्रमोशन्स केले आनी अरावंड 150 ते 200 भुरगे पार्टिसिपेट जाले त्या इव्हेंटाक. आनी एक अशी गजाल की एक असो उद्देश आसलो की कदाचित त्या भुरग्यांक एक ते बीज रोपण परत म्हणटा हांव कदाचित पालये गांवांसून एक सायंटिस्ट कदाचित तयार जावपाक शकता जेणे करून तो जो प्रोग्राम आसा तो ताका कारणीभूत जावं शकता काय. सो असो एक प्रोग्राम आमी घडोवन हाडलो आनी जशें सांगलें तशें 150-200 भुरगे पार्टिसिपेट जाले आनी ते जस्ट पार्टिसिपेशन न्ही, तो इव्हेंट ऑर्गनायज केलो, सगळे आमचे पंच मेंबर्स आसात तांच्यांनी सपोर्ट केलो आनी ते करता आसतना त्या प्रोग्रामाचे फीडबॅक्स घेतले, ताचे रिल्स केले, ते वॉट्सॅपाच्या माध्यमांतून लोकां पर्यंत शेअर केले जेणे करून एक लोकांक अवेअरनेस जावपाक जाय की स्वयंपूर्ण गोवा प्रोग्राम होवन एक्झॅक्ट कितें आनी त्या भुरग्यांक तांचो जो ग्रूप आसा तांच्या बरोबर जोडून दिले. जे पालया गांवांत जे स्कुल्स आसा त्या स्कुलांचे जे भुरगे आसा त्या सगळ्या भुरग्यांक आमी त्या प्रोग्रामाक इनवायट केले आनी बरो सक्सेसफूल प्रोग्राम तो जाल्लो. अच्छा. स्वयंपूर्ण गोवा अंतर्गत तुमी स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून काम करता. खुबश्यो जबाबदारी आसता. त्या जबाबदारींतल्यान काम म्हणजे वेळ काडून थोडेशें काम करप आसता. बरोबर. पंचायतीचें सहकार्य खूब म्हत्वाचें आसता. सो तुमकां पालये पंचायती कडल्यान कशें कितें सहकार्य मेळटा? जशें तुमकां सांगलें हांव ह्याच गांवचो आनी प्रत्येक मनशान सहकार्य केलां. हांवें अशें म्हणटा न्ही की जो बात दिल से निकलती है वो दिल पे जाके लगती है. म्हणजे म्हाज्या मनानसून जे गोश्टी म्हाज्या मनान आसले ते हांवें लोकां तेंच्या फुड्यान मांडल्यो. आमी ह्यो गोश्टी करया आनी त्या प्रत्येक व्यक्तीन म्हाका सहकार्य केलां. कारण उद्देश इंटेन्शन जर बरें आसत जाल्यार लोक तुमकां सहकार्य करता. आनी कशें जालें की लोकां मदीं जे आमी काम स्टार्ट केलें, प्रोग्राम्स केले, ते लोकां मदीं जागृताय जावपाक लागली आनी ते लोकांकूय दिसपाक लागलें कितें तरी गांवांत बरे गोश्टी घडटा किंवा इव्हेंट जाता. सो सगळ्यांनी भरपूर सपोर्ट केला. अच्छा. सिनियर सिटीजन्स जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना जायत्या वाठारांत हांव पळयता की सिनियर सिटीजनांक लागून
स्वयंपूर्ण मित्र चड काम करता. तुमचे अशें कितें कार्य आसा जे स्वयंपूर्ण मित्रा म्हण तुमी जे सिनियर सिटीजन आसा तांचे खातीर केलां? ओके. आता सिनियर सिटीजन्स आसा ते म्हाजे कडेन खुबशे अप्रोच करता. तांकां जितली म्हाज्या परीन शक्य आसा हय. स्किम्सा बद्दल ती हांव हेल्प करताच. बरोबर. पण तातूंतल्या तातूंत एक हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की जो वर्कशॉप आमी केल्लो त्या वर्कशॉपा पयलीं इंटरनॅशनल वुमन्स डे अच्छा, 8 मार्च. 8 मार्च त्या दिसा म्हाका आमचे जे आमदार आसा तांच्यांनी अप्रोच केलो आनी तांच्यांनी अशी एक हें म्हणलें की आपणाक एक चीफ गेस्ट म्हणून एका अशा बायलेक व्हरपाक जाय की ज्या बायलेन कितें तरी कर्तृत्व केलां अरे वा. आपल्या हिमतीचेर आनी आजुनूय ती तें काम करीत आसा अच्छा. किंवा आजुनूय ती बरी एक्टीव आसा अशा बायलेचें आपणाक एक नांव रेकमेंड करपाक जाय. अच्छा. सो हांवें डिस्कस करून लोक म्हणजे म्हज्या फॅमिली कडेन किंवा म्हज्या फ्रेंड्सां कडेन डिस्कस करून मागीर एक आमची जाधव म्हणून एक लेडी आसा अच्छा. त्या लेडीक हांवें अप्रोच केलो आनी तिका आमच्या मांद्रेचे जे आमदार आसा श्रीजीत आरोलकर हांच्यांनी 8 मार्च इंटरनॅशनल वुमन्स डे ह्या प्रोग्रामाक चीफ गेस्ट म्हणून ते व्हेले. सो एक तिच्या कर्तृत्वाचो तिच्या बद्दल सांगचें जाल्यार म्हणजे तिणें जे बाळंतपण करप आसता म्हणजे सादारण 20, 30, 40 वर्सां पयलीं जर आमी पळयत जाल्यार जे सोयी अवेलेबल नासले जशें की गाडयो नासले, लायट्स नासले, अशा टायमार सुद्दां ती पालये सारक्या गांवांत खंयच्याय टायमार एक पयसो न घेता आसतना ती लोकांक सर्वीस दिताली. फ्री डिलिव्हरीज तिणें केले. अच्छा. आनी आयज तिची एज अरावंड 84 आसा. तरी आसून सुद्दां ते स्वताचो उदरनिर्वाह स्वता करता. अच्छा. तिका एक टायम जॉब ऑफर केल्लो तिणें एक सादारण आमचे जे हे आसा डॉक्टर्स आसा तुवें हॉस्पिटल आसा तांच्यांनी तिका अप्रोच केलो आनी थंय तिणें कोर्स केल्लो डिलिव्हरी करपाचो. तिका थंय जॉब ऑफर केलो बट परिस्थिती खातीर तिका तो फॅमिली हेच्या खातीर इश्यूज खातीर तिका तो करपाक जालो ना. पण तिणें तेंच काम हांगा लोकां खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट केलें आनी आयजूय ती बायल शेतान वावरता, स्वता बसून रावना, भात शेती करता, काजूनी वयता, दोंगरार वता, सकाळीं फांतोड्या उठोन ती पयलीं हातून वतली काजीनी वयतली काम करतली अशी लेडी आसा. सो हांच्या खातीरूय तांकां एक खंय तरी आमी फेलिसिटेशन केलें त्या प्रोग्रामाक. सो तांच्यांनी म्हाका फीडबॅक म्हणून सांगलें की आपल्या तिच्या चेडवान सांगलें की बरें दिसलें आपल्या आवयक कोणी तरी रेकग्नायज केलें. खबर सगळ्यांक आसलें बट ताका एक रेकग्निशन मेळ्ळें त्या प्रोग्रामाच्या माध्यमांतसून. स्किम्स आमी चालूच आसता जे लोक अप्रोच करता तांकां हेल्प करपाचो प्रयत्न चालूच आसा बट थोडेशे आउट ऑफ द वे वचून तांचें जें कार्य आसा त्या कार्याक खंय तरी नांव मेळपाक जाय म्हणून हांवें प्रयत्न केलो. गोंय राज्याचे आमचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें हें मिशन स्वयंपूर्ण गोंय कशें कितें दिसता ह्या मिशन अंतर्गत काम करता आसतना? जशें हांवें तुमकां सांगलें न्ही की म्हाज्या मनान जी खंय तरी इच्छा आसली ते इंडिविज्युअल म्हणून जर हांव करपाक गेल्लो जाल्यार कदाचित ताका तो ताकद मेळची नासली. पण एज अ स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून एक ऑथॉरिटी येता न्ही गव्हर्मेंट तुमकां अपॉयंट करता आनी एक से येता त्या गोष्टीक खंयची गोष्ट मांडटा आसतना. सो त्यांच्या माध्यमांतसून म्हाका तें काम करता आसतना बरो हे मेळ्ळो लोकांचो रिस्पॉन्सूय मेळ्ळो करता आसतना. कारण कशें जशें हांवें म्हटलें की तुमकां थंय ऑथॉरिटी मेळ्ळ्या कारणान तुमी जे गोश्टी सांगपाक किंवा इम्प्लिमेंट करपाक सोदता ते बऱ्या पद्दतीन जावपाक शकले. आनी एक जालें की आमी जें आतां काम जेन्ना करता न्ही तेन्ना लोकांक न्ही जशें आतां फॉर एक्झाम्पल कोणाची सर्टिफिकेट खंयची इशू जायना जाल्यार स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून काम करता आसतना त्या कॅपॅसिटीन तुमच्या कामां रोखडीच जातात. म्हणजे आमी सपोज कोणाकूय फोन केलो सर अशें आसा मातशें तेजें काम आसा तें कर अशें जाल्लें आसा की कोणाक एकट्याक ओबीसी सर्टिफिकेट जाय आसलें हांवें सर फोन केलो 10 मिनटान तेचें काम जालें. अशें जाल्लेलें आसा ते ओन्ली बिकॉज ते खंय तरी एक ऑथॉरिटी आसा म्हणून अदरवायज इट वॉज नॉट पॉसिबल. कितें तरी शक्य जाता तशें ना एवरी टायम. रायट. तशें पळोवंक जाल्यार पालयो हो तसो कोकण बेल्ट. आमी जेन्ना पणजेच्यान हांगा येवपाक भायर सरले पेडण्या मालात पावले पेडण्यांतल्यान आमी जेन्ना मुखार सरता तेन्ना पालये लागता पालयेंतल्यान मागीर महाराष्ट्र केरी पेडण्या मागीर महाराष्ट्र जायते ट्युरिस्ट येता देश विदेशांतले ट्युरिस्ट तुमच्या वाठारांत ये जा करीत आसता पूण हे ट्युरिस्ट पालयान उरना. म्हाका दिसता की थंयच्यान भायर सरले शिरोडेच्यान भायर सरले की ते डायरेक्ट पणजे म्हापसा पावले. पालयान उरपा खातीर कितें तरी येवजणी बी आसा तुमच्यो? तुमी म्हज्या मनांतले उलयले की म्हज्या एक मनान कायम खंत किंवा अशे विचार येताले की आमचे आरंबोल बीच जर तुमी पळयलो हरमल बीच तशेंच केरी बीच आसा आनी आतां हळूहळू ट्युरिस्ट जे आसा ते थोडेशे महाराष्ट्रांत शिरोडा ह्या सारक्या भागांनी वचपाक लागले. पण ते लोक पालयान कित्याक रावना काय? आतां ते जर पालयान रावले जायत जाल्यार आमची खंय तरी उदरगत जावपाक शकता. जाल्यार ताच्या खातीर आतां कशें आसा बीच पालयान तर बीच ना
तर वेगळ्या पद्दतीन कितें करतलो जाल्यार ते जे कल्चरल ट्युरिजम आसत अच्छा किंवा जे नॅचरल जे आमचे इको ट्युरिजम आसा तांकां जर खंय तरी आमी फुडें केले जायत जाल्यार ताच्या माध्यमातून म्हाजे तकलेन इन डेप्थ थोडेशे डिस्कशन हांवें राजेंद्र केरकर सर हांचे कडेन केले अच्छा की सर म्हटल्यार तुमी निसर्गाच्या सान्निध्यान आसता किंवा त्या रिलेटेड एनवायरमेंटलिस्ट ते काम करता आणि ते करता आसतना म्हटल्यार आमकां पालये गांव जर ट्युरिजम डेव्हलप करतले जाल्यार कितें करपाक जाय अशें हांवें तेंचे कडेन डिस्कशन केलें. सो तांच्यांनी सांगलें की आपूण तुका हाचेर कितें तें सांगता अच्छा. उलोवया. ताच्या पयलीं म्हणपाक लागलो आमी एक तुमच्या गांवांत जे कितें नॅचरल गोश्टी आसा म्हणजे जशें कितें आमचो जो वडाचें झाड आसतलें ताका हिस्ट्री खूब आसा. ताच्या उपरांत जे नॅचरल रिजर्वायर्स आसा वॉटर बॉडीज आसा ते आमी विजीट केले पयलीं किंवा जेंकां हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स जे आसा त्या गोश्टींनी जशी आमची देवळां आसतली त्या देवळांचे बाकीच्यो गोश्टी अशें सगळें समजून घेवन आमी एक पयली विजीट केली आनी ताच्या उपरांत परिक्रमा जे ते सर करतात तांच्या बरोबर जे लोक आयले आनी आमच्या पालयेच्या लोकांकूय तेंका इनवायट केल्ले आनी आमी त्या गांवचे जे इम्पॉर्टन्स आसा इम्पॉर्टंट प्लेसीस आसा तांकां विजीट केले आनी ताच्या बद्दल म्हायती जाणून घेतली. ताच्या बरोबरच हांवें एक पालये गांवाचेर एक इंटरव्यू केली राजेंद्र केरकर सरां बरोबर आनी जेणे करून आमच्या गांवाचे खंय ना खंय तरी लोकांक कळपाक जाय. फ्युचर प्लॅन असो आसा की म्हाका पालये गांवाचेर एक बूक पब्लीश करपाचो आसा जेणे करून खंय तरी ते लोकांक वाचपाक मेळपाक जाय अशें. तरुण मनाचे स्वयंफूड मित्र तरुण धीरज परब मुखार वयले तुमचे प्रायोरिटीज कितें आसतले एज अ स्वयंफूड मित्र? आमी जशें तुमकां म्हटलें वदय एक सांगपाक विसरलो हांव आमी इनिशिएटिव्ह वेगवेगळे स्टार्ट केले. जशें हांव ल्हान आसतना हांव क्लासिकल सिंगींग शिकतालो क्लासिकल शिकतालो हांव सिंगींग. मागीर थोडीशी गॅप पडल्या कारणान मागीर हांव हार्मोनियम वाजयतालो किंवा म्हाका म्युजिकाची आवड किंवा कला संबंद सगळ्याची आवड. सो ते खंय तरी फक्त शिक्षणीक शिक्षण न करता भुरग्यांकूय तेची आवड निर्माण जावपाक जाय म्हणून आमी एक इनिशिएटिव्ह स्टार्ट केलो की पालयां भरतनाट्यम क्लासीस सुरू केले. व्हेरी गुड. आनी आज ऑलमोस्ट 6 म्हयने जातले ताका 6-7 म्हयने मे बी 8 म्हयने आनी ते स्टार्ट करतकूच आयज तेचे फळां आमकां दिसता. ह्या चवथीकूच त्या भुरग्यांनी परफॉर्म केले धारगळ गणेशोत्सव मंडळा कडेन आनी तशेंच तांकां आतां 2 प्रोग्राम्स आनी आयल्या. 15 भुरगीं कंटिन्युअसली शिकतात भरतनाट्यम क्लासीस. सो म्हाका अशें दिसता की फक्त आतां कितें जाता लोक शिकता आनी जॉबा फाटल्यान फक्त रावता ते न करता कला सुद्दां तुमकां तुमचे उदरनिर्वाह करपा खातीर मदत करपाक शकता. म्हणून शिक्षण आनी बाकीचे को करिक्युलर एक्टिविटीज सुद्दां वांगडा करपाक जाय आनी ते केल्या उपरांत मनीस एक वेगळ्या पद्दतीन ग्रूम जाता जी पर्सनॅलिटी डेव्हलप जाता मनशाची कारण आमी ते स्वता अनुभवला. आनी ते करता करता रिसंटली जशें हांवें सांगलें की भरतनाट्यम क्लासीस आमी स्टार्ट केले. ताच्या उपरांत म्युजीक इन्स्ट्रुमेंट लर्निंग क्लासीस आमी आतां स्टार्ट केले. बाल संस्कार वर्ग आमी सुरू केल्या. ताच्या उपरांत कराटेचे क्लासीस सेल्फ डिफेन्स जे आसा ते करपाचे आसा. ड्रायव्हिंग क्लासीस आमकां स्टार्ट करपाचे आसा पालयांत. अशे बरेचशे इनिशिएटिव्ह सगळ्यात मे बी आतां म्हाका हें जायना तकलेन खूब विचार आसा आनी ते करपाक जाय. जेणे करून खंय ना खंय तरी आयज तुमकां ल्हान गजाल सांगता एखादो किबोर्ड प्लेयर जशें हांवें म्हटलें की म्युजीक इन्स्ट्रुमेंट क्लासीस आयज म्हाका एक गांवचोच एक भुरगो मेळ्ळो म्हाका म्हणपाक लागलो आपूण 2 वर्सां जालीं सोदता कोण शिकोवपाक मेळटा जाल्यार की पियानिस्ट किंवा किबोर्ड प्लेयर टिचर. हांवें म्हटलें हांवें तो अरेंज केलो म्युजीक क्लासीस आतां इनिशियली 2 क्लासीस जाल्या. ताच्या उपरांत म्हाका जें कळून आयलें की फॉर एग्जांपल एखादो किबोर्ड प्ले करपाक जर एखादो आर्टिस्ट वयता जाल्यार मिनिमम 4 ते 5 हजार तो पर प्रोग्राम चार्ज करता. फक्त अशा हितून गांवचो आमचो खंयचो एक भुरगो जॉब मेळत काय ताका ती उदरनिर्वाहाचें साधन मेळत काय म्हणून हो प्रयत्न. ताच्या उपरांत म्हाका एक अशी इच्छा आसा की आमच्या गांवचो एक बँड आसचो. म्हणजे आयज आतां तुमी पळयता की तबला वादक आसतले हार्मोनियम वादक आसतले हे आमकां गोंय सरकार सुद्दां स्कुलांनी टिचर्स आसात ते शिकतात. बट ही जी इंडियन वाद्यां आसा सतार सनई आसतले फ्लूट आसतले अशे बाकीची जी वाद्यां आसा वायलीन आसतले हे सुद्दां भुरग्यांनी शिकपाक जाय. आनी एक हेच्या बरोबर एक ताचो फायदो असो जावपाक शकता अशें म्हाका दिसता की आयज डिप्रेशनान स्ट्रेस घेवपाचे खूब रिजन आसा. कला ही तुमकां अशी आसा की ते त्या गोश्टी पासून तुमकां दूर करपाचो प्रयत्न कारण तुमी कितलेय जरी स्ट्रेस जाल्ले तुमची आवडटी गोश्ट जर तुमी करता तशें आमी ल्हानपणान जाणा आमी कितेंय जाल्यार क्रिकेट खेळपाक गेले की सगळे विचारताले ती आवड न्ही ती हॉबी न्ही. तश्यो हॉबी तुमी जेन्ना म्युजीक हें करता तशें तेन्ना विसरूंक जाता. म्हणून कदाचित लॉंग टर्म जर विचार केलो विजन जर पळयलें जायत जाल्यार आयज डिप्रेशन हो खूब लोकां मदीं वयता. म्हणजे जो हॅपिनेस इंडेक्स आसा पळय तो वाडोवपाचो प्रयत्न आमी नक्कीच केल्लो आसा ह्या सगळ्याच्या माध्यमांतून. आनी बऱ्योचश्यो गोश्टी आसा ते कदाचित आतां तुमकां सगळेंच हांव म्हज्या तकलेन सांगपाक येतलें अशें ना बट आमी करपाक सोदता कितें कितें. खरेंच अनंत विचार
आणि त्या विचारांनी प्रेरीत जाल्ले पालये गांवांतले आमचे स्वयंपूर्ण मित्र धीरज परब हांचे जायत्यो येवजण आसा, जायत्यो संकल्प आसा, जायत्यो कल्पना आसा. तांच्यो कल्पना मुखार डेफिनेटली चालीक लागतल्यो, वाडीक लागतल्यो. तांकां सुयश आंवड येता आनी आमच्या सांगाताक मुद्दाम तुमी थोडोसो वेळ काडलो म्हणून खूब खूब देव बरें करूं.